न्यू देवस्थान आणि मेन आता देवी जी असलेली आमची ही मानगादो म्हणजे खोर्ली जे जाग्यार आसा तिचें मूळ स्थान थंय आसा. पोर्तुगीजाच्या बाटाबाटीच्या वेळार म्हणजे इन्क्विजिशन पिरियड जो आसलेलो त्या वेळार जेन्ना पोर्तुगीजांनी बाटाबाटी सुरू केली त्या वेळार देवीक थंयसरल्यानच्यान लोकांनी हालोवन हांगा हाडली म्हणजे मार्सेल भागान हाडली. कारण फोंडा तालुका त्या वेळार अंत्रुज महाल जेका म्हटलं वयता ते सोंदेकाराच्या हातीन आसलेलो. सो त्या प्रमाणे त्या जाग्यार सेफ आसलेली मराठ्याकडे असलेले हय. सो त्या प्रमाणे देवीक थंयसरल्यानच्यान मार्सेलान हाडली गेली. हे आनी देवी मार्सेलान येवपी ही पयली दैवत. मार्सेलांतले जे जागा तुमी सुद्दां पळयल्यात तिका भाटकान म्हटले वयतात कारण तिका कोमुनिदाद आनी जागा दिल्ली आसा, इदी व्हडली जागा दिल्ली आसा. सो त्या खातीर तिका भाटकानूय म्हटली वयता. तो देवतेगे म्हणून उलो मारतात. संकटाच्या काळान देवतेगे म्हणून उलो मारतात. तोंडान सहज येतात ते आमकां देवतेगे म्हणून. कसलें कितें संकट आयलें कितें जालें जाल्यार देवतेगे म्हणून उलो येताच. मनान कसलें कितें जालें दुख्खाचें जावं आसूं कसलें आसूं जावं बरें जाल्यारूय उलो मारतात, वायट आसल्यारूय कितें जाता संकट आसल्यारूय उलो मारतात. तो एक वेगळे देवीचें हें स्वरूप आमी सदांच पळयतात आनी तिच्या खातीर जाता तितलो उलो मारपाचो प्रयत्न करतात बऱ्या तरेन. वातावरण तरी म्हाका जाल्यार दिसता इतलें आनंदीत वातावरण कुमारजुंव्यांत देवी येयल्या उपरांत पळय दिसता तशें म्हाका तितलें आनी म्हाका कांय दिसना. सगळें कंप्लीट आमच्या घरान आनी भायलें वातावरण आनी जेणे करून वाडे जे कितें वाड्यांनी जे रस्ते आसा ल्हान आसूं मोठे आसूं कितें आसूं ते साफ जावन वयता. म्हणजे आख्ख्या कुमारजुंव्यांत सगळी जी पळय एरिया आसा पळय ती साफ जाता पयलीं ती येवच्या पयलीं आनी त्यामुळे सगळें वातावरणूच बरें जाता. माटो म्हणजे कितें देवीक थंय मलनाचोच माटो आवडटा त्यामुळे तो देवीच्या मलनाचोच माटो घालतात ते. हय वल्लाचो माटो घालतात. पाडव्या पयलीं 7 दीस पयलीं हांगा माटवान पालखी येता माशेलांतसून आनी मागीर हांगासर 7वे दीस प्रोग्राम जाता. बऱ्यांतले बरे प्रोग्राम हांगासर हे जाल्ले आसता. प्रत्येक वाड्याचें रिप्रेजेंटेशन करून हे मकर सजयता. प्रत्येक वाडो आपआपले परीन मकर बीन सजोवन ते हे केल्ले आसता आनी सगळे कमिटी 8 जाण आहा पळय तांकां ड्युटी वांटून दिल्ली आसता. आतां हे भोंवता आसतना सुद्दां प्रत्येक एका ड्युटी वांटून दिल्ली आसता. त्या प्रमाणे आपआपलें काम करून ते देवीचें हे काम कार्य करता. अध्यक्ष आहा पळय ते सगळे मॅनेज करता. ताका मॅन हँडलींग पळय आहा पळय ते ताका सारकें बरे भशेन जाता. सो तो सगळें मॅनेज करून घेता. पयलीं सांगता सगळे वॉट्सॅपार सगळे मॅसेज घालता 10:30 बाबा आमची धूळ चालू जातली जावं आनी कितें ते सगळे मॅसेजी गेल्ले आसता. चड आसा प्रत्येक घरान व्हटी आसता. म्हणजे जे भुरगे चेडूं लग्न जावन गेल्ले आसता ते व्हटी भरपाक परत येता. खंयसरूय आसूं ते परत येता. जावं कोण घरांचे भाव बीन आहा पळय ते भायर गेल्ले आहा तेवूय हांगासर येता आनी देवीची व्हटी भरलेले वयता. मागीर थोडे सांगणे करता म्हणजे कोण पास जावन कोणाचे कामाचे जावं आनी कोणाक भुरगे जावपाचे सगळी आंगवण केल्ली आसता पळय ते सगळे मागीर व्हटयो परत भरले वयता. हांव हे शांतादुर्गा देवीचो काटकर. ती सगळी सेवा हांव करता. भटजी आनी काटकर ही सगळे देवीचे हात घालपाचे फक्त दोगांचे रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता आनी कोणाचे नासता. कोणाक हात घालूंक मेळना पालखी. ही रिस्पॉन्सिबिलिटी आमकां आमच्या कमिटीन दिल्ली आसता प्रेजिडेंट. तें आमचें काम आसता ती देवीक साफ करपाची, पालखी साफ करपाची, फुलां घालपाची, फुलां काडपाची, फुटां बांदपाची, फुटां काडपाची चड जाल्यार अशी. ही हांव जाणा हांव पयलीं दुसरे स्कुलान आसलो तेन्ना म्हाजो काका गोपी आसलो पयलीं काटकार. काका म्हाजो बापाचो भाव. त्यानंतर म्हाजो भाव जालो. भाव एक्सपायर जाल्ल्याक मागीर म्हाका हें करपाक लागलो. हांव हें करपाक काटकार जालो. तेज्या पयलीं म्हाजो भावाचो चेडो आसलो शेखर. तशें म्हणून आमी दोगूय हांव नायटीक आसलो तो डे करता. रात दीस नॉन स्टॉप ही आमची चलता पालखी रात दीस चलता. तो आमकां आसा पयलीं पासून. हय पयलीं पासून आजे पणजे पासून अशें. मागीर ते काका म्हाजो आसलो काय तेजे कडेन जायना जालें मागीर ते म्हाज्या भावाक दिलें. भावानी मागीर तो चेडो तेजो शेखर तो हें करपाक लागलो. मागीर भाव एक्सपायर जालो तेन्ना मागीर म्हाका हें केलें. तेन्नाच्यान आमी दोगूय हें चालू करता. सिगा म्हणजे सगळें तेका भांगरां घातलेलीं आसता. नाकान डोल आसता, नाकान नथ आसता आनी आंगवणीच्या तेका कोणूय आंगण करता ते नथी घातले आसता. जर वर्साक तेका 10-12 अश्यो नथी पडटात तिका. ह्या शिशर आसता तेका एक न्हेसून येता पळय तेच कापड एका कापडां आसता ती. हय तिका आवडटा 5 वरां तिचो आसता. तलवार घातले की आतां घातले की जालें ना
कांकणां चुडो 5व्यो कांकणां हय ती तलवारी घालता आमी हय कांकणां 600 बाण बोटी भरतना ती एका तलवारी घालता तलवारी घातली काय आतां घातली कशी जाली ती एका हातान तलवार आसता एका हातान धाल आसता ही मोठी फुलां म्हणजे तेजी चाफी सुरंगां आनी हेजी आबोलेची हय तेजी आवडटी मेन म्हणजे तेजे चाफयेची फुलां आनी सुरंगां तेजी आवडटी सारकी आनी 5वें कापड हय 5वें कापड ही तेजी आवडटी सारकी देवीची लग्न जावन कुमारजुव्या गांवांत आयले डॉक्टर शिवाजी शेट म्हजे मिस्टर जे अध्यक्ष जावन आसा श्री शांतादुर्गा कुमारजुवेकरण देवळाचे आनी म्हाका दिसता हांगा येवन म्हणजे सगळ्यात व्हडलो म्हाका म्हणजे एक आशिर्वाद मेळ्ळो तो देवीचो ह्या गांवांत एक वेगळोच अनुभूती म्हणटा तशी घेवपा सारकी आसा देवतेची सगळे देवतेच म्हणटा ताका आनी कसलेंय संकट येवं कितेंय जावं देवते पावगे म्हटल्या नंतर तुका एक तुजें कामूय जावन वता आनी तुका एक वेगळीच एनर्जी मेळटा हो म्हजो अनुभव सारको हांवें घेतलो येवन आनी कशें आसा एक देवती म्हटल्यार आवय आनी आवयच्या रुपानूच ती सदांच प्रत्येक म्हाका दिसता बायल मनशेच्या फाटल्यान उबी रावता म्हणजे प्रत्येक मनशाच्या फाटल्यान रावता कुमारजुवेचे लोक ग्रामस्थ तिका कोण मानता ते आनी खुबशे गोश्टी देवतेच्यो आयकल्यो म्हणजे जी जाणटी नेणटी आसा तेंच्या कडल्यान अश्यो खुबश्यो तिज्यो म्हणजे अनुभुती येता आनी अशी सुद्दां स्टोरी आसा की जेन्ना पोर्तुगीज टायमार ह्या सायडीन बाटाबाटी जाताली तेन्ना देवतेचें स्थलांतर तेवटेन माशेल सायडीन जालें आनी वता आसतना देवी म्हणजे एक मनीस रुपान बायलेच्या रुपानूच ती व्हड्यान बसून पलतडी गेल्ली अशें एक काणी अशें सांगता जाणटेले आनी वता आसतना ते एका ताणेल्या तेका खबर ना ती मातशें आपल्या पलतडी पावय आनी तेणें अशी तिका पावयली आनी एक वेगळो म्हणून तिची कशीच आसा म्हणजे मनीसच्या भशेनूच ती आमच्या म्हणजे मनशा भितरूच रावता अशें तिजो अनुभव आसा आनी हो उत्सव जो जाता शिशिरोत्सवाचो आनी देवती जेन्ना पाडव्याच्या पयलीं 7 दीस पयलीं गांवांत येता आनी ती कुळाराक येतना सामकी आनंदीत येता आनी दुसरें म्हणजे हांगा येतकच हय हांगा येतकच म्हणजे प्रत्येक बायल मनीस आतुरतेन ह्या दिसाची वाट पळयता प्रत्येक घरान जेन्ना ती वता तेन्ना प्रत्येक बायल मनीस तिची व्होटी भरपा खातीर आतुरलेली आसता आनी स्वताच्या हातीन आमी जशे व्होटी भरता तशें आमकां व्होटी भरूंक तिची मेळटा आनी कपलाक लावन जशी आमच्या घरान कोणी सवाशिणी बायल येतकूच आमी जशी व्होटी भरता तशीच आमी देवतेची व्होटी भरता कपलाक लावप तिका सगळी 5 नाल्लाची व्होटी फळां म्हणजे जें कितें आमकां आनी कितलें दिवन कितें दिवं आनी कितें ना अशें प्रत्येक बायलेक जाता देवीची कशी तरी व्होटी भरूं कसले कोण भांगरां घालता कोण आपल्या आंगोणी करता आनी सगळी इच्छा देवी सगळ्यांची पूर्ण करता त्या उमेदीन सगळीं जाणां देवीची वाट पळयता आनी घरदार सगळें निवळ करून स्वच्छ करून सामके देवी आपल्या घरान येतली अशें तिका वेलकम करपाक आमी सामकी आतुरलेली आसता एकूच हांव तुमकां चमत्कार आतां सांगता मुख्यतः की तशें खूब आसा सांगपा सारक्यो गोश्टी एक म्हटल्यार जे कोरोना जेन्ना महारोग आयलो पॅन्डेमीक सुरू जालो देवी हांगा आयिल्ली प्रोग्राम सुरू जाल्लो 5व्या दिसा मोदीन दिल्लीक डिक्लेअर केलें कर्फ्यू डिक्लेअर केलो जनता कर्फ्यू लॉकडावन आनी जनता कर्फ्यू डिक्लेअर जालो त्या टायमार सांजचे 5 वरांचेर आमचे गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हाणें डिक्लेअर केलो आनी सगळे प्रोग्राम कॅन्सल आमी सगळे पड्डे नाटक सगळें कितें आहा तें बंद करून सगळें मटेरियल काडलें फक्त देवी आसा थंय कमिटी आसा भटजी आसा आनी अवघेच महाजन आसा आमचे थंय आतां प्रश्न आसलेलो देवी जेन्ना येता तेन्ना पाडव्या दिसा वयता त्या पाडव्या दिसा भोंवपाक सुरू जाता आनी अशा तरेन देवीक व्हरचें कशें कर्फ्यू लागला देवीक व्हरपाक तर जाय आनी ही आमची जबाबदारी आसता कारण देवीक हाडटाना सुद्दां आमकां जायतीं परमिशनां करचीं पडटा मामलेदाराचें परमिशन आसता ओल्ड गोवा ट्रॅफिक पोलीस सगळ्यांची परमिशनां करूनच हाडचें पडटा त्या शिवाय म्हयनोभर भोंवतलो जाल्यार ती परमिशनां करून हाडचें पडटा सो जेन्ना देवी हांगा 5व्या दिसा आसलेली लॉकडावन जालें लोकांक सगळें आमी सांगलें तुमी वचा म्हणून गेले पण रातचे जेन्ना आमी ठरयलें की रातचे तिका व्हरतले म्हणून रातोरात कळ्ळें तुका आतां आमकां तो पिरियड याद जालो पोर्तुगीज टायमालो पिरियड रातोरात पयलीं कशी देवीक लिपयताले आनी तांकां पोर्तुगीजांक आमची देवता नाका आसलेल्यो
पण अशा तरेन देवीक आमकां रातचें व्हरचें पडलें. जवळ जवळ 12:30 सुमार भायर काडपाचो प्लॅन जाल्लो, बट न्हावन बीन आयलो, कारण दुसऱ्याच दिसान पडपाक जाय त्या प्रमाणे. सो न्हावन बीन आयलो आतां देवी भायर काडपाक म्हटल्यार इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक सुद्दां सांगलें की लायट उडया म्हणून, काळोख करपाक, काळोखान काडपाचें म्हणून. तेणें आरती बीन केली. आमी पळय जाल्यार हांगासर काळोखान जर टॉर्च मारून पळय जाल्यार सगळे लोक आमचे जमलेले आसा, कारण देवीक पावपा खातीर. कित्याक देवी घरा येवना हो तेंच्या दूख आसा, दूख आसलेलें, आपल्या घरांक पावूंक जाय आसलेली. आनी कोरोनाच्या टायमार अशा टायमार देवी येतली कशी आसलेली. सो त्या टायमार तरी आसतना तांकां समजयलें आमी. आनी अवघेच लोक वाजय नासतना, वाजप नासतना, वाजंत्री नासतना, घाट वाजय नासतना हांगल्यानसून देवीक पयले फावट वाजय नासतना, आवाज नासतना देवीक थापणार आयली. थापणार म्हणजे आमच्या त्या वाड्यार आयली. थंय व्हडे रेडी आसलेले, व्हड्यान बसली. रातची आतां कितली जाल्या, 1:15 जाला. बसल्या, फक्त लायट्स आसा फक्त तोंडार पडटा, आनी पिन ड्रॉप सायलन्स. फक्त व्हल्ली आसता पळय, आमचो तास मारता पळय, जी तितलोच आवाज येता, उदकाचो आवाज येता. इमॅजीन कर की तो पिरियड कसो आसतलो आमकां तेणें दाखोवन दिलो. आनी तिणेन प्रसादाक एकदां सांगलेलें 67 जेन्ना हो पूल जातालो तेन्ना, की आपूण होड्यांसूनच येतली म्हणून प्रसादाक सांगलेलें. जो काकुलोन तेन्ना जेन्ना ब्रीज बांदलेलो तेन्ना तिणेन प्रसाद दिलो की आपूण होड्यांच्यानूच येतलें म्हणून. मागीर आमकां तेन्ना रियलायज जालें की तिणें होड्यांच्यान कित्याक सांगलेलें, तेन्ना रियलायज जालें. सो जेन्ना होडे ते सायडीन पावले आनी देवी घेवन वचोंक लागले आमी, वाटेक कोण ना, कसलो आवाज ना, फक्त पालखी, भट, जल्मी आनी आमी चलता सगळे. जशें मार्सेलान तो ग्रावंड जो आसा थंय पावूं नाका, आमी देवती पालखी रवळनाथाच्या देवळा फुडल्यान पावली, म्हणजे ज्या जाग्यार आमी आरत दाखयतात. थंय पावना फुडें जवळ जवळ 100 गोरवां धांवत आयली. खंयसरल्यानसून आयली आमकांच खबर ना. गोरवां धांवत आयली, गोरवां धांवत आयली इन द नायट. आमी प्रत्यक्ष पळयता, प्रत्यक्ष फुडल्यान पळयता की कोण बिलीव करचो ना. जे पळयता ते पळयता, पण एकल्याचो मोबायल ऑन आसलेलो थंय त्याच टायमार, पण तो फास्ट फॉवर्ड आसलेलो. 6 सेकंदाचो तेजो ऑन जाल्लो. तितून रिकॉर्ड जाली. ती गोरवां धांवन येयली, कॅनरा बँक आनी त्या सायडीच्या सगळी आयली. ग्रावंड फुल्ल भरलेलो. दोळे सामके जनावरांचे, म्हणजे त्या गोरवांचे पळोवपाक चकचकताले. आनी देवीचे म्हणजे तोंड जे आसलेलें सामकें प्रफुल्लीत आसलेलें तोंड, सामकें फेस पडलेलें. विदीन 6 सेकंड परत गोरवां जी गेली, पत्तोच ना. खंय गेली, कशी गेली, कांयच कळना. कांयच खबर ना. ताज्या उपरांत आमी देवीक भितर येयली, बसयली स्थानार, सगळें जालें, देवूळ बंद केलें, आमी भायर सरले. आमच्या मनान कोरोनाचें कांय चलनासलेलें. येदी व्हडली पॅन्डेमीक चल्ला तेजें कांयच मनान नासलेलें. आमकां मनान हें आसलेलें की गोरवां येयली खंयच्यान आनी गेली खंय. आनी देवीचे ते चमत्कार पळोवन आमचे कांटो उबो जाल्लो सामको. अशे खुबशे प्रसंग आसा, जायते प्रसंग आसा जे सांगितनार एक सिरिजूच जातले. आनी ताच्याच बरोबर लोकांचे, भाविकांचे एक वेगवेगळो अनुभव आसा. जशे आंगवणीचे भुरगे जाय जाल्यार सांगतात तांकां जाल्लें आसा, कोणें संकटांतून पावल्ली आसा ती, रातच्या टायमार ती स्वता उबी रावल्ली आसा वेगळ्या स्वरुपान. अश्यो खुबश्यो काणयो आसा आनी त्यो प्रत्यक्षात तांच्यांनी अनुभव घेतलेलो आसा. काय एक प्रत्यक्ष येयला. हांवें नवी स्कूटर हाडलेली, नवी एक्सेस, आनी स्कूटर हाडून भायर दवरलेली. भायर दवरली म्हणजे चावी म्हाजी ना जाली. हेजो अर्थ हेका कारण म्हणजे हे थंयसरूच पडलेली ती. म्हणजे 2 दीस जाले आतां नवी, एकूच दीस वापरले आनी दवरून गेलो हांव तिच्या पांयार. तेज्या नंतर अशी परिस्थिती येयली की आतां कशें कितें करतलो, नवीच न्हू ती. पण चावयो दिल्ल्यो 2. एके चावयेची म्हाका आठवण ना, ती हांवें घरा कडेन खंय दवरली. आनी दुसरी चावी अशी जाली, आतां कितें करुया काय म्हणून प्रत्येक जाण म्हणूंक लागले ते हेजे कडेन वचात. ते पळय तुवें हें हाडल्या, बायक हाडल्या शोरुपान, थंय तुवें वचून हें कर म्हणून. हांगा माशेलान हांव गेलो. माशेलान गेल्या नंतर म्हणाल तें कंप्लीट काडचें पडटलें आनी नवी हें करपाक आमी तें काम करचें पडटलें. नवीच न्हू. मागीर आतां म्हणलें आतां कितें करुया म्हटलें. येयलो हांव आनी ताका मेवळो वचोन थंयसर कदंबा बस स्टँडार फुडल्यान हें आसा ताका. तर बाबा म्हणूंक लागलो, आज म्हणूंक लागलो थोडे कामगार ना, सांजची पावट मार म्हणून. मागीर हांवें कितें केलें, स्टोरान आमच्या माशेलान स्टोरान गेलो जाल्यार थंयसरले मनीस कमी आसा. तर कितें करूं, तर आमकां येवन पळोवचें पडटलें म्हणून. बरें आहा म्हणलें. तसो जेवलो आनी देवळान येवन बसलो. देवळान येवन बसलो आनी बसलां त्या खांब्या कडेन मागीर. तसो चलता बेश्टो फुडें पावलो आनी आमच्या सायडीक आसलें मखर म्हणून मखरान जे पळय तें हांव केन्नाय थंयसर वणूंक घालून कितें तरी साफ सफाई करपाक लागून देवीचे तें हांव तितून ती पडली. म्हणटकीर जालें. पयलीं म्हाका मेळ्ळी ती. 2 दीस हें करून ती मेळ्ळी म्हाका. आनी हो म्हजो प्रत्यक्षात हें
आनी हेच्या पयलीं एक दोग जाणांक अशें कितें तरी सांगलें आनी मातसो राव म्हटलें कशें कितें जाता तें पळोवया म्हणलें सांग म्हणलें तेका पण तेंचीं कामां जाल्या बारीक सारीक अशी हय हय हे सारको म्हाजो अनुभव आसा म्हाका अनुभव पूर्ण आहा हे म्हाजे दोन ना जाल्यार म्हणजे कितें जातालें पळय गाडी एक व्हरची पडटली हें कर नवी गाडी हें कर हो म्हाजो अनुभव म्हाका पूर्ण हें म्हाका आसा. आयज जे तुम्ही ढोल वाजतात आयकूं येता हे माटवान हे केर जे सारंगी आंख जेका म्हटलें वयता आयज आमच्या श्री शांतादुर्गा कुंभारजुंवेकरेन देवीचो जो शिशिरोत्सव गेलो म्हयनोभर चालू आसलेलो ताजे आयज धुळवट आतां ही देवी शांतादुर्गा कुंभारजुंवेकरेन जेका सगळे माय मोगान आनी व्हडिकेन देवतेगे म्हणून उलो मारतात संकटाच्या काळान देवी शांतादुर्गा म्हटल्यार सातेरीचेच रूप पण ही देवी सगळ्यांक उल्याक जो हाक मारतात तांकां सगळ्यांक ही पावतात वेळोवेळी क्षणोक्षणी तशेंच जे जे आंगवण करतात तांच्या भक्तांक भाविकांक सगळ्यांक ती पावतात आनी संकटाच्या वेळार ती सदांच धांवन पावल्ली आसा आनी अशे खुबशे चमत्कार देवीचे आमी पळयल्ले आसा आनी लोकांनी भाविकांनी ग्रामस्थांनी सगळ्यांनी अनुभवल्ले आसा. तो देवी ही जी गांवांत येतात ती गुढीपाडव्याच्या पयलीं म्हणजे 7 किंवा 8 दीस जसो प्रोग्राम आसता शेड्यूल प्रोग्राम जो आसता त्या प्रमाणे येता. आतां त्या प्रमाणे ह्या वर्सा 12 तारखेक आयिल्ली आनी 19 तारखेक गुढीपाडव्या दिसा सांजची बरोबर 4:30 वरांचेर ती भोंवपाक सुरवात जाली. भोंवपाक म्हटल्यार घराघरान देवीचें आगमन जाता देवीची पुजा केल्ली वयता म्हणजे काणूक केल्ली वयता आनी ताज्या उपरांत तिची घराघरान जी सुवासिनी आसता ती बोटी भरतात आनी ताज्या नंतर बाकीचे हेर जे घरान असतात भुरगीं बाळां सगळीं ते आशिर्वाद घेतात देवीचो आशिर्वाद घेतात आनी वर्सभरा खातीर आपली जी कामना आसा जी आपली जी कितें इच्छा आसा ती पुराय जावची स्वप्नां कितें आसा ती पुराय जावची ह्याच्या खातीर मागणी करता देवी कडेन. ते अशा तरेचे हो जे देवी भोंवता घराघरान जवळ जवळ दर वाड्याक होता आणि 1200 घरां कवर करून आयज देवी माटवान पावल्ली आसा. आणि आयज जी धुळवट जाता धुळवट म्हटल्यार कितें तर देवीच्या पालखेन जो गुलार आसता गुलार जमता तो गुलार कसो जमता तर घराघरांची पुजा करतना जो यजमान जो आसता घरांतलो मुखेली आसता ताच्याच बरोबर बाकीचे हेर जे असतात ते गुलार जो तिका घालता देवीक घालता घोड्याक घालता तो हांगा वयलो तिजो गुलार थंय जमता आनी हो सगळो जमिल्लो गुलार जो एकवट जाल्लो आसा सगळो हांगा हाडलो वयता. आनी ताज्या नंतर आयज बरोबर 11 वरांचेर आतां पयली देवीची आरती जातली. ताज्या उपरांत परब ह्या घराण्यांतल्यान वटी भरली वयतली जेंकां मान दिल्लो आसा कारण व्हडे देवीक पलतडी हाडपाची आनी व्हरपाची जबाबदारी परब कुटुंबियाची आसा. सो तेंची वटी भरल्या उपरांत जल्मी गाराणें घालतलो. गाराणें घातल्या उपरांत सगळे तांदळाचे जो अभिशेक आसा तो सगळो देवीचेर एका मुखान करतात आनी ताका बरी 7 लोकांची आसता गाराणें घालतना. तर गाराणें घातल्या उपरांत मागीर धुळवट म्हणजे गुलालाची उधळण गुलालाचो उत्सव म्हणजे गुलालाची उधळण जातली. ताज्यान पयलीं भटजी जल्म्यांक ताज्या नंतर अध्यक्ष आनी बाकीचे हेर कमिटीक सगळ्यांक पयलीं हे घालता गुलार घालता देवीचो आनी मागीर ताज्या उपरांत सगळ्यांक घातलो वयता गुलार. तो हो गुलार सगळो जो आतां जमलेलो आसता कितल्योश्योच पोतयो आहा आतां घराघरान 1200 घरांची तो अशा तरेचो गुलार आसता की देवीच्या आंगा वयलो गुलार तितून ती एक वेगळे तत्व आसा वेगळी शक्ती आसा जी आंगार पडटकूच एक वेगळी तुका शक्ती मेळटा आनी ती वर्सभरा खातीर उरता ती. तो अशा तरेचो धुळवट जातकूच देवी पालखेन बसोन परत आपल्या परतीच्या वाटेक म्हटल्यार अशी थापणार वयतली. परत थापणार गेल्या उपरांत थंय व्हडे रेडी आसा जे परब कुटुंबीय ते आनी बाकी हेर जे ताणपी आसात ते आसतले आनी देवीक पालखी थंय बसून मार्सेल तिराचेर व्हरतले आनी मार्सेलान परत 110 घरां परत फिरून मागीर ती देवळान तिजें आगमन जाता आनी आपल्या स्थानाचेर वचून बसता ती. पण हातून मजा शिगमोत्सवाची म्हणजे देवीचो हो शिगमोत्सव मजा कितें म्हटल्यार देवीक हात लावंक मेळटा देवीक तिलक करूंक मेळटा घोड्याक तिलक करूंक मेळटा. देवी जेन्ना देवळान आसता एकदां संप्रोक्षण विधी जाली ताज्या उपरांत देवीक हात लावंक मेळना. हो शिगमोत्सवाचोच असो आनंद आसा की देवी इमॅजीन करात की जगाच्या खंयच्याच भागार खंयच्याच काना कोपऱ्यात खंयच्याच गांवांत खंयच्याच देशान अशी देवी ना जी देवळांतल्यान
घरा आपल्या येता, आमच्या घरा पांय दवरता, अर्दे वर आसूं, 20 मिनटां आसूं, 1 वर आसूं, ती आसता, उटी भरली वयता आनी अशा तरेचे ती घरान पाऊल घालता, अशें खंयच ना. तो अशा तरेचे एक वेगळेच हे साक्षात्कार म्हणून येता, जी देवी येता घरान, म्हाज्या घरान वयता, हांच्या घरान वयता, तुज्या घरान वयता, सगळ्यांच्या घरान फिरून मागीर ती परत देवान पावता. एकदा संप्रोक्षण विधी जाली मागीर देवीक हात लावपाक मेळना. तर अशा तरेचे ते देवीचे रूप मागीर आमी जे पळयतात, सुरवातीक जे येयल्ली तेन्ना हसतमुख आसता, ताज्या नंतर मागीर ती जड जाता आनी जशी जशी वयता आतां तुमी पळयतलेत की तांबडी गुलाल जाल्ली आसतली आनी अदीक जड जाता, कारण ती जड अंतकरणान वयता, सगळ्यांक भेटोन दर वर्साक जी येता ती सगळ्या भेटोन मागीर परत आपल्या स्थानार वयता, देवळान वयता. आणि हे आमचें खरें म्हणजे परम भाग्य अशें, म्हणजे स्वताच्या हातीन आमकां देवीची ओटी भरूंक मेळटा. म्हणून खंयच्यो धुवो आसूं जावं ते सयऱ्या दायऱ्या खंयच्या पयसल्यान इवन गोंया भायर जे अमेरिकेक आनी भायर सेटल जाल्ले लोक सगळे हो उत्सव कोणूच चुकयना. सगळे जाण आपले येता आनी देवीची सेवा करता आणि सगळो गांव सामको एक वेगळीच एनर्जी गांवान आसता, आनंद आसता, सगळे उमेद आसता. आणि सगळी तसं पळोवंक हांव आतां गांवांत म्हणटा हांगा म्हणजे कुमारजुव्यां भाजी बिजी भरपूर रोयता लोक. ते भाजयेचे माळे बिळे सामके भाजयो बिज्यो भरलेले आसता, सगळे आंबे चवरलेले आसता आनी सगळो एक उत्साह, म्हणजे असो उत्साह म्हणजे देवी येता म्हणून सगळी स्वागताक सगळी तयारी म्हणजे रावता. आणि एक खरेंच एक भाग्य आसा आमचें कुमारजुवेकारांचें की देवीचे एक आमकां एक खरोच एक अनुभूती आमकां सगळ्यांक घेवंक मेळटा. आणि आज जो वयता आसतना गुलार हांगा जाता, सगळो जो घरान जमलेलो गुलार आसता तेजो आज हांगा धुळवट जाता, गुलार जाता आनी देवी वता. आतां देवी वता आसतना जशी ती आतां आपल्या कुळाराक गेल्ली आसता, आतां वता आसतना प्रत्येकाच्या काळीज भरून येता. देवी वता म्हटल्यार रडपाक येता आणि आमी फुडल्या वर्साची वाट पळयता, देवी केन्ना येतली अशें. एक वेगळोच अनुभव आसा तो आणि बरें दिसता, समाधान दिसता आणि वर्साक राखण आमकां लागता.